माझे अशिल्ले सगळे मानीस आनीक जमिल्ले सगळे खरे गोंयकार भावांनो आनी भयणींनो, मल्लिकार्जून देवाक वंदन करून हांव नॉर्मली देवाक बी वंदन करून अशें भाशणां बी सुरवात करपी मनीस न्ही, पूण आमी आज एक जाल्यात रामाक काणकोणकारा खातीर जो मूळ काणकोणचो, जाका जे भशेन मानला ते पळोवन सगळे खरे गोंयकारांचे आंगार कांटो वयर सरलो की बाबा हें कितें काय म्हणून गोंय खंय पावला काय म्हणून. आनी तो रामा काणकोणकार जर आनी कोणूय आशिल्लो जाल्यार तो 100% खवसतलो, मरपाचो, ते भशेन ताका मारिल्लो. पूण त्या रामा काणकोणकारान सांगलें की आपल्याक मल्लिकार्जून देव फुडें आयलो आनी ते मल्लिकार्जून देवान आपल्याक राखलो. आज हांव काणकोणकारांक परबी दिता की ह्याच मल्लिकार्जून देवाचे फुडें तुमी उबे रावन तुमी पयलीं जागे जाले. कित्याक जागे काणकोणकार जावप हें चड गरजेचें. कित्याक मारला तो काणकोणकार, ताका साल्वार केलो तो मल्लिकार्जून देव. आनी ह्या मल्लिकार्जून देवाचे देवळाच्या रस्त्यार आमी हांगा एक जाल्यात. चड नासत, चड म्हळ्यार बहुसंख्य अशे दाखोवन हाडिल्ले खंयच्यान पुनायिल्ले लोक न्ही, पूण काळजान गोंयकारपण आशिल्ले मनीस अशें एक जे जाल्यार हे काणकोणच्यान क्रांती खूब सुरवात जाता. आमचे कडेन खूब काणकोणकार बरोबर आहा, तांच्या पोटान म्हळ्यार क्रांतिकारी जो उजो जाय, फायर इन द बेली म्हणटा तुमी, तो जाय तसो आसा. आनी हो रामा काणकोणकार म्हणटा तो असोच क्रांतिकारीच तो पूण प्रश्न विचारपी, तो एक्टिविस्ट. आनी ताका एक इशू आहा म्हळ्यार तो मूळ गोंयकार, तो जे समाजांतल्यान येता तो समाज आज गोंयांत पयलो समाज. मूळ गोंयकार म्हळ्यार कोण? ते खरे गोंयकार, ते पयले आयिल्ले. आनी रानां जी कितें फॉरेस्ट रायट्स म्हणून इशू आहा, हे मूळ गोंयकाराचे इशू कितें? रमेश तवडकार मंत्री जावप वो गोविंद गावडे काडप हो इशू न्ही. तांचो इशू म्हणटा फॉरेस्ट रायट्स, तांचो इशू म्हणल्यार ट्रायबल सब प्लॅन, तांचो इशू म्हणल्यार पॉलिटिकल रिजर्वेशन. हे तिनूय इशू तशेच उरल्या. आनी रामा काणकोणकार म्हणटा असो एक्टिविस्ट जो ह्या एक एसटी लिडरांक प्रश्न घालपी की बाबा तुमी खंय पावयले, आमचे खंय पावले ते फॉरेस्ट रायट्स, खंय पावले ते पॉलिटिकल रिजर्वेशन. पॉलिटिकल रिजर्वेशन जाले पूण बीजेपीन सगळ्यांनी प्रेस कॉन्फरन्सां घेतली. खंय पॉलिटिकल रिजर्वेशन जालें? आमी सगळे एक जाल्ले 27 पॉलिटिकल रिजर्वेशन जावंक जाय म्हणून मुखेलमंत्र्यान सांगिल्लें आहा 27 जावपाची गॅरंटी ना म्हणून. म्हणटकीर मागीर कितें मेळ्ळें? एक 4 बीजेपीची बोकडां आमदार जे जाल्या तांकां व्हरून मंत्री करप वा आनी कितें करप, हेंच जालें? हेंच एसटी समाजा खातीर न्याय मेळो? हो प्रश्न करपी रामाक तांणी धडायलो, रस्त्यार खोंटांनी धडायलो, प्राणघातक हल्लो केलो. हो कितें अर्थ जालो? आनी ताच्या तोंडार शेण लायलें. म्हळ्यार मूळ गोंयकार समाज जो आज 10% गोंयकार आसात तांचे तोंडाक शेण लायिल्लें आहा. हें तुमी चिंता पयलें. रामाक मारलो कोणें? कित्याक मारलो? आमकांय तें कळना. पुलीस इन्व्हेस्टिगेशन ऑन आहा म्हणटात. कित्याक मारूंक शकता? हे दिसांनी सडनली मारप कित्याक? रामाक कोणाचेर प्रश्न घालतालो? रामाक खंयचे इश्यूज रेज करतालो? आनी ताका मारतकर बीजेपीचो रिस्पॉन्स कितें जालो? आज नरेंद्र सावयकारान एक हें काडलां, आत्तां पळयतालो की आमच्या ऑफिसाचेर जे कोण आयले ताचे फाटल्यान मास्टर मायंड कोण? हें इन्व्हेस्टिगेशन. अरे कसलें मोड्याचें इन्व्हेस्टिगेशन? जे मनशाक मारला, ज्याच्या खातीर लोक रस्त्यार आयले, जे न्हिदिल्ल्या लोकांचे जागयले, जे आतां नमितान सांगले भशेन रामाक मार पडलो तो वायट, पूण गोंयकार जागे जाले हें बरें. आनी क्रांती जर 20-20 वर्सांक जाता, ती क्रांती जर आतां जावपाचो दीस आयला जाल्यार रामान खाल्लो मार हो एक गोंयचे फुडारा खातीर एक व्हडली सॅक्रिफीस, एक व्हडलें एक ताजें एक कितें तरी जें कितें तो मार खावन जर तो गोंयकारपण जागयता जाल्यार एक तो व्हडली सेवा करता गोंयचे फुडले पिळगे खातीर. ही परिस्थिती जाल्ली आहा. आनी एक गोवा अगेन्स्ट गुंडा राज म्हळ्यार कितें? एक गोवा अगेन्स्ट गुंडा राज हेजे प्लॅटफॉर्म
प्लॅटफॉर्माचेर आमी आतां सगळे एक जाल्ले आज गोंयांत चल्ला ते गुंडा राज म्हणटा ते कोण चलयता बीजेपी चलयता जे मनशान ताका मारलो जे मनशान तुमच्या सोयरू वेळीप ताका चाकू दाखयलो सोयरू वेळीप म्हणटा तोय हांगाचोच तो ताजे बरोबर आशिल्लो जेवपाक आशिल्लो ताका सुरी दाखयली जे मनशान सुरी दाखयली ताच्या गळ्यान आनी केन्ना तरी फोटो दिसतात बीजेपीचे स्कार्फ बांदून म्हळ्यार गुंडा राज कोणाचे बीजेपीचे जाले कोणे कंडेम केले बीजेपीचे खंयचे बीजेपीचे प्रेसिडेंटान कितें सांगलें की रामाक मारले ते वायट म्हणून बीजेपीचे प्रदेश अध्यक्षान स्टेटमेंट काडलो ना कोणाचे व्हिडिओ काडप सारकें न्ही म्हळ्यार कितें तूं जस्टिफाय करता ताका मारलो तो आमीच मारला म्हणून सांगता बीजेपी सारकें एडमीट करता की आमी ताका मारला म्हणून नाजाल्यार अशें उलोवप कशें शकता जो मारला तो इतले वायट भशेन मारला की सगळे गोंयकारांच्या आंगार कांटो वयर येता आनी तूं म्हणटा ना व्हिडिओ काडप ना हें कितें आनी मारपी मनीस कोण तुमच्या गळ्यान हें घालून शाळ बांदिल्लो मनीस सो हाजे वयल्यान गुंडा राज म्हणटा तें कितें गुंडा राज म्हळ्यार बीजेपीचे राज जे राम राज्य म्हणून जावंक जाय आशिल्लें बीजेपीचे गोंयचे बीजेपीचे राम राज्य म्हळ्यार सत्य उलोवपी मूळ गोंयकार रामाक खोंटांनी मारप आनी ताच्या तोंडार शेण लावप हें गोंयचें राम राज्य आनी हेच असले गुंडा मागीर म्हणटात जय श्री राम आमचे देवाक कसो काबार करतात आनी कशी विडंबना केल्या हे रामाची हे गोंयचे बीजेपी हे सगळे गोंयकारांक कळपाक जाय चड करून मूळ गोंयकारांक कळपाक जाय कित्याक जो मूळ गोंयकार हिंदू मूळ गोंयकार समाज जो आसा ते सगळे आतां बीजेपीच्याच मोगाचेर पडिल्ले आहा तुमी एक चिंतपाक जाय की तुमच्या खातीर कांय ना हातून जे कोण मूळ गोंयकार हांगा आसात तांकां सारके पिन पॉयंट करून हांव सांगूंक सोदतां की हे जे बीजेपीचे राज्य चल्लां तातूंत मूळ गोंयकारांक म्हळ्यार गावडा कुणबी वेळीप सगळे समाजाक अशें कांय न्याय दिवपाचें ना आनी ज्यांचे खातीर जो न्याय मागता ताका खोटाचो मार आहा ताच्या तोंडाक शेण सारोवपाचें आहा हें तांणी क्लियर कट डिक्लेअर केल्लें आहा हें जिल्ला परिशद इलेक्शनाचे पयलीं ते डिक्लेअर करता कित्याक करता कित्याक सगळे लायनीन रावा सगळ्यान चड मोठ्यान उलोवपी मनशाक जर आमी हे भशेन मारूंक शकता तुमचे खंय कोंत आहा काय हें तुमकां सिग्नलो की जिल्ला परिशद इलेक्शन मागीर फुडलें इलेक्शन जे खंयचें इलेक्शन येतलें तेन्ना तुमी मुखाट्यानी वचून मत बीजेपीक मारपाचें नाजाल्यार तुमकां हे भशेन मार आहा हाका म्हणटात गुंडा राज आनी हे गुंडा राजाच्या विरोधान एक बॅनर वयर सरला की गोवा अगेन्स्ट गुंडा राज हातूंत सगळे पक्ष आसूंक जाय आशिल्ले बीजेपी आसूंक जाय आशिल्ली बीजेपी कित्याक ना कित्याक गुंडा राज करतात ते आज जो मनीस रमेश तवळेकर जो तुमचे म्हळ्यार ह्याच मूळ गोंयकार समाजाचो तुमचो मनानीक आमदार आमचो स्पिकर आशिल्लो ताजे रिएक्शन तुमी पळयात हांव तेजें रिएक्शन तरी पळयलो तो कितें म्हणटा ना एक मूळ गोंयकार एक्टिविस्ट हाका मारला मूळ गोंयकार समाजाचें उलोवचें न्ही पूण मारला तें वायट म्हणटा तो अरे ना जाल्यार तुका समाज म्हणून मंत्री जावपाक जाय तुका समाज म्हणून तूं लोकोत्सव करता तूं समाज म्हणून तुजी रानभाजी एक्झिबिशनां करता सगळे समाज म्हणून तुमी बेनिफीट घेवपाक तुमकां जाय पूण जेन्ना तो एक्टिविस्टाक मारला तो त्याच समाजाचो जेन्ना तो प्रश्न काडटा की बाबा फॉरेस्ट रायट्स खंय पावले पॉलिटिकल रिजर्वेशन खंय पावले ट्रायबल सब प्लॅन खंय पावले हे तिनूच इश्यू तांचे मेन आनी हे इश्यू काडपी हांव असेंब्लीन ह्या समाजाच्या लोकांनी काडूंक ना पॉलिटिकल रिजर्वेशनाचो पयलो इश्यू रिझोल्युशन तांणी पास केला आसतलें कित्याक तांचे कडेन मेजॉरिटी आहा पूण इश्यू रेज करपी हांव त्या समाजाचो न्ही पूण ते मूळ गोंयकार ते म्हाका मत मारतात थंय फातोर्डा आनी हांव निवडून येता म्हणून म्हजें कर्तव्य जाता की मूळ गोंयकाराक एक गोंयकारपणाचे पक्षाक पयलें स्थान दिवंक जाय तांकां ह्या गोंयांत पयलो अधिकार आसूंक जाय आनी तांचे जे रायट्स रानां म्हणटा ती कोणाची रानां आमी राखूंक जाय म्हणून पणजी उलोवंक गेलो रानांत कोण रावता होच समाज रावता रानाचेर कोण जगता होच समाज जगता म्हळ्यार रानां शेतां ही सगळीं लागता कोणाक ह्याच समाजाक लागता आनी जे ह्या समाजाचो एक फुडारी जो उलयता प्रश्न करता ताका जर तूं हे भशेन मारता
आनी रमेश तवडकर कंडेम करपाक तयार ना समाजाचें नांव घेवन जाल्यार आनी कितें अर्थ म्हणल्यार तूं फक्त तुज्या खातीर आहा. आज बीजेपीचे असंतुश्ट आहात ते उलयतात. गोविंद गावडेन उलयले जाल्यार ते वायट हे ते सारकें. पूण आज गोविंद गावडे जर मंत्री आशिल्लो उलोवपाचो ऑपरेशन पूण आतां तरी वाचा सुटल्या वायट ना बरें बेटर लेट दॅन नेवर. मायकल लोबोन आतां सारकें सांगलां की ह्याच मनशांनी कोण तरी मांद्र्या कोणाक मारिल्लो. आत्तां हांव ताचो स्टेटमेंट वाचतालो. मायकल लोबो मंत्री जावं ना उलयता. बीजेपीचे आमदार उलयतात की गुंडा राज गोंयांत चालू आहा म्हणून. जे गुंडा राजाच्या अगेन्स्ट हांव मागता हे जे एक्टिविस्टा कडेन फुडले खेपे गोविंद गावडे आपयात, फुडले खेपे मायकल लोबो आपयात. कलंगूट मिटिंगेक मायकल लोबो उलोवनी की बीजेपीचे गुंडा राज एक्सपोज जर करतले जाल्यार भितरल्यानूय एक्सपोज जावपाची गरज आहा. आमी गोवा अगेन्स्ट गुंडा राज तेय बी गोवाचेच तेय बी गोंयकार आनी तांकां सगळ्यांक घेवपाची गरज आहा आमी बरोबर. कित्याक हे जर गुंडा राज आसा म्हणून ते सांगतात जाल्यार दामू नाईक जे उलयता पळय आमचे पक्ष हे कितें ते डिसिप्लीन कितें म्हणटा ते शिस्त बी गेली त्याला लायक आज गोविंद गावडेन सांगिल्लें आहा. ताणें सांगलां आपल्याक पुस्तक बंद करपाची संवय ना म्हणून क्लियर सांगलो ताणें. तो सांगता की दामू नाईक म्हणटा तो खुट्याचो माकड म्हणून. ओगीच एक आहा हाडून दवरला म्हण तुका आपूण मारता सोलार. कांय शिस्त बिस्त कांय ना म्हणून हांगा. हो आमचो समाजाचो टायम आयला. गोंयांत गुंडा राज भायर काडपाचें मुळांतल्यान आवट करपाची गरज आहा आनी ताचे खातीर सगळ्यांनी एक जावपाची गरज आहा. आनी सगळ्यांक एक जर जातले जाल्यार काणकोणच्यान सुरवात जाल्या ही सारकी. कित्याक मारला तो काणकोणकार, जाका साल्वार केला तो काणकोणचो देव. ताणें सांगिल्लें आहा म्हणटकीर काणकोणच्यान ही क्रांती सुरवात जावप म्हाका दिसता हें सारकें. सगळे एक जावप हेंय सारकें. आनी जिल्ला परिशदेन जें निमित्त मेळटा थंय तर कितें जर करूंक मेळटा जाल्यार तें एक सुयोग आमकां मेळटलो. थंय आमी एक जावप हें चड गरजेचें. आतां तुमी एक फकत चिंता हें इन्वेस्टिगेशनाचें. काल न्ही पयर आमी थोडे एक्टिविस्ट एक जाले आनी आमी एक डिसिजन घेतलें. डिसिजन कितें की रामा आनी तो सोयरू वेळीप खंय जेवपाक गेले एक खानावळीत. थंय जेन्ना बसले तेन्ना कोणें येवन ताचो खंय फोटो काडलो. तो फोटो काडलो तो रामान पयलीं पळोवंक ना. ताणें मागीर फुडें येवन आनी परतो एकदां फोटो काडलो आनी ताचे फाटल्यान ती ही आशिल्ली पाटी म्हणल्यार मेन्यू कार्ड जी आमी लायता तें कितें भाजी पाव इतल्याक आनी हें. ताणें मागीर ताका सांगलें हो तुजो फोटो न्ही हा आपूण ते मेन्यू कार्डाचो फोटो काडटलो. हे रामान आमकां सांगलां आनी हे ताणें पुलिसाकूय सांगलां आसतलें. थंयच्यान तो भायर सरतना ताका मारलो आनी जे भशेन मारलो तो सगळ्यांनी पळयला. आतां त्या खानावळीक CCTV आसात पूण पुलीस ती CCTV वचून चॅक करना. थंयच्यान कोणा तरी तो फोटो काडला आनी कोणाक तरी धाडला. तो मनीस कोण तें पुलीस सोदना. भायर वतना ताका ताजेर प्राण घातक सारको हल्लो जाता. कोण हो फोटो कोणाक धाडटा तो किंग जालो ना. आतां झेनिटो म्हणटा तें व्हडलें नांव धरलां सगळ्यांक दिसपाक बरें आयकुपाक व्हडलेंशें दिसता नांव पूण हें कोणें कोणाक धाडलो हें इन्वेस्टिगेशन जावपाची गरज आहा. हांव एक रिस्पॉन्सिबल लोक प्रतिनिधी आनी म्हज्यान मुगीच कोणाकूय बोटां दाखोवंक जायना. पूण म्हाका दिसता गोंयचे सगळे जनतेक जाय की बाबा रामाक मारपी मेन मनीस कोण आसा हें खबर कळूंकूच जाय. नाजाल्यार ताजेर परतो हल्लो जातलो. परतो हल्लो जातलो. त्या दिसा पुलीस स्टेशनार गेले तेन्ना हॉस्पिटलान गेले कोण पुलीस वचून नाशिल्लो. मागीर आमी ते मुखेलमंत्र्याक सांगून ताका आतां ती सेक्युरिटी बी दिल्ली आहा. हें परतें जावंक शकता. आज रामा जालो फाल्यां आनी कोण जातलो. कोणाकोणाचेर जायत रावतलें. हे गुंडा राज हें बिहारान 1990 काबार जाल्लें. ते 2025 म्हणल्यार कितले 35 वर्सां नंतर गोंयांत उप्रासता. असली ही दादागिरी आनी असले ऑर्गनायज्ड क्रायम जे सरकाराच्या बॅकिंगान चलता हें काणकोणकारूच बरें सांगूंक शकता. कशें काणकोणकार म्हणून हांव सांगतलें पळय एक प्रुडंट टीव्हीचे कितें तें रावंड टेबल काय कितें जाता काल पळयतालो प्रमोद आचार्य तोय काणकोणकार मरे. तो काल म्हणटा
पहिल्यांदा म्हणटलो गोयचे इतिहासान पुलिसेक पब्लीक सपोर्ट करता, पूर्णपणान जनता पुलिसे बरोबर आहा. जनता कितें म्हणटा की हांकां नागडे करून भोंवडायात. चर्चिलान काल स्टेटमेंट काडला. हें करप खरें लिगली सारकें न्ही, पूण हें पसून जावचें हें जनता म्हणटा. पूण पुलीस ते भशेन कांय एक्शन घेना. हें कोण म्हणटा? प्रमोद आचार्य म्हणटा, काणकोणकार. कित्याक तो दुसरो एडिटर सांगता, जोएल आल्मेदा. तो म्हणटा देर इज पब्लीक सपोर्ट बट देर इज नो पॉलिटिकल सपोर्ट. हो चॅनल खंयचो आतां हे दिसांनी एक्टिविस्ट बी म्हणटा तो चॅनल मातसो सरकाराच्या सायडीन उलयता. आमकांय दिसता केन्ना केन्ना की इतले व्ह्युअरशीप आसून मातशें अनबायस्ड आसपाची गरज आहा. पूण हे चॅनलाचेर सारकें ओपनली सांगतात की सरकाराक पॉलिटिकल वील ना, पुलिसेक पॉलिटिकल सपोर्ट ना. म्हणल्यार कितें? म्हणल्यार हो चॅनल अनाउन्स करता की गोंयांत गुंडा राज आसा आनी कांय ना. ते अशें तशें कांय न्ही. ताजो अर्थ इतलोच जाता की पुलिसेच्यान खरे मनशाक धरूंक जाता, पुलीस धरूंक सोदना. लोकांक पुलिसेक सपोर्ट करपाचें आहा, पूण पॉलिटिकल मनीस जी पॉलिटिकल क्लास आहा ती पुलिसेक सपोर्ट करना. हें प्रुडंट टीव्ही म्हणटा. हो सारांश कालचो. हाजो अर्थ कितें जाता? हाजो अर्थ असो जाता की काणकोणच्यानूच सत्य भायर सरता. जे रामा काणकोणकारान उलयलेलें की एसटी समाजाचे रिजर्वेशन म्हणटे सगळे हातीपाते फूस म्हणून ते कांय ना म्हणून, ते 32 जावपाचे 27 न्ही म्हणून ते तो सदांच म्हणटालो. ते खरें जाल्लें आहा. तो हेंय म्हणटालो की फॉरेस्ट रायट्स सोडून सगळ्यांक मेळूंक ना, 1-2 सर्टिफिकेटां दिता आनी फोटो मारतात म्हणून, फक्त इव्हेंट करतात. तो हेंय म्हणटालो की ट्रायबल सब प्लॅनाचो यूज सारको जायना म्हणून. आनी रमेश तवडकरान एडमीट केल्लें आहा ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस. हांवें इश्यू जेन्ना काडला की ट्रायबल सब प्लॅन म्हणटा तो सारको ताजे यूज जायना म्हणून. ताजे खातीर रमेश तवडकराक तरी PWD मंत्री पद दिल्लें जाल्यार तो सारकें ट्रायबल सब प्लॅनान यूज करूंक शकतालो. पूण ताकाय कसलें दिलां? ताका कसलें ते ताणें सांगलें ते आपल्याक ते पोर्टफोलियो दिला तितून दम काय ना म्हणून. दम नाशिल्ले पोर्टफोलियो मूळ गोंयकारांक मेळटात. हे गोंयचे BJPचे व्यू हे 10% पॉप्युलेशनाचेर. हें तुमकां कळपाक जाय. हांव मुद्दाम तुमी म्हणटाले कितें हो सारको येवन फक्त ते 10%चेरूच पिनी मारता म्हणून. 10%चेरूच पिनी मारतालो रामा काणकोणकार म्हणून ताका मारला. आनी ताका मारला हाजी निशेध सभा हांगाय आमी घडोवन हाडल्या. ते निशेध सभेचेर हांव उलयतां म्हणटकीर हांवें उलोवचेंच पडटा. आतां एक क्लियर जाता ते भशेन की कोण तरी फाटल्यान आसा. जो फाटल्यान आसा ताका पुलीस सोदूंक सोदना, धरूंक सोदना. कित्याक पॉलिटिकल सपोर्ट पुलिसेक ना. गुंडा राज आसा हें मुख्यमंत्री पसून मानून घेता. तो म्हणटा आमी जे कोण आहा ताका धरतले. आसा ते आसा. म्हणल्यार पॉलिटिशियन क्रिमिनल नॅक्सस म्हणटा तो चीफ मिनिस्टरान एक्सेप्ट केल्लो आहा. आनी तिसरे जे फोटो आसात जे गोमटेक ते BJPचे शॉल घालून जे मनशांनी चाकू दाखयलो, जेणी रामाक मारलो, जेणी तोंडाक शेण सारयलें आनी एक टायमार BJPचे शॉल गोंयांत घाल्ले. हें कोण डिनाय करना. करता? सांग म्हाका. नरेंद्र सावयकार करता? दामू नायक करता? कित्याक हे उलोवपी हे करतात ना. हाजो अर्थ कितें? BJPन एक ST एक्टिविस्टाक, मूळ गोंयकार एक्टिविस्टाक मारला. एक एग्जाम्पल करपाक सगळे गोंयचे जनतेक की जो उलयता ताका आमी मारूंक शकता, तुमचे फुडें तुमी पळया म्हणून. आनी म्हाका साहजीक आहा की गोंयकार मातशे फाटीं फुडें येतले. उगीच गोंयकार येवचे ना. सगळे प्रशांत नायक न्ही आनी मोहनदास लोलयेकार न्ही. गोंयकार मातशे सुशेगाद ते येवचे ना. ते लाटी पिटी घेवपाक तितली कोणाक खाज ना. तुका आसत तांकां ना, पब्लिकाक ना. जे भशेन रामाक मारला हांव तुका सांगता, रामा म्हणून तो उरला आनी मल्लिकार्जून देवान ताका राखला. आनी हे जे राखला तो रामाक आमी ताजें बरें जावंकूच जाय. मेशून सांगला ते भशेन ताजे खातीर आमी वी हॅव टू प्रे फॉर इट. हे प्रे करतना आमी गोंयचो फुडार हो चिंतपाक जाय. आनी गोंयचो फुडार जर चिंतले जाल्यार होच प्लॅटफॉर्म गोंयचे गुंडा राज सामकें मुळांतल्यान भायर काडून उडोवपाक
सगळ्यांनी एकवट दाखवूंक जाय. हो एकवट तुमी हांगा सुरवात केला पूण तुमकां परबी दिता. ह्या बॅनराच्या खाला जे एक्टिविस्टांनी लिडरशीप घेतल्या आनी तांणी जे भशेन आमकां डायरेक्शन दिलें आमी तांचे बरोबर सदां आसतले हें बी तुमकां हांव पब्लिकली म्हळ्यार उतर दिता. आनी म्हजी 2 उतरां आयकली म्हूण सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. केन्नाय फुडें तुमी म्हजी उलोवं दिल्यार आमी आसतले. हांगा आमी आनी तुमी म्हणून कांय डिफरन्स ना. आमी सगळे एक. आमी सगळे खरे गोंयकार आनी एक मूळ गोंयकार मनशाक आनी मूळ गोंयकार समाजा खातीर आमी उबे राविल्ले आहा. सगळ्यांनी असोच एकवट राखचो. असो जर एकवट राखलो जाल्यार भायल्यान येवन नेपाली वोटरांक घेवन जिखूंक सोदता ती बीजेपी कशीच फुडें वरूंक शकना ही आमकां खात्री आहा. तुमी तुमच्या आमदाराक प्रश्न करचे की ST एक्टिविस्ट म्हणून तूं कित्याक कंडेम करना. म्हणजे ताजो एसॉल्ट जो जाला तो म्हणटा न्ही समाजाच्या उलोवचें न्ही हें म्हणलां ना. चॅक करा ताका. हांव म्हजो रमेश तवडकराक हांव मानता ताका. तो स्पिकर आशिल्लो आमचो. आमचे भितर केन्ना केन्ना जालां तुमी सगळें कितें जालां तें तुमी सगळ्यांनी पळयलां. पूण तो आमदार तो एक सिनियर आमदार आज मंत्री जाल्लो आहा. पूण ताणें आतां उत्तरां दिवंक जाय. ताणें हें सांगूंक जायना की बाबा तें गोविंद गावडेचे आनी आपल्यान तो चॅप्टर क्लोज केलो. चॅप्टर क्लोज तो करूं येता हो जायना. हो चॅप्टर हो ना. आनी हांगा सगळ्यांनी येवचें पडटलें. प्रशांतान सांगलां तें फुडलें की रेजिग्नेशन बी म्हणटा तें बीजेपीच्या रक्तान ना. ते लाल बहादूर शास्त्री आनी ते पक्षानूच केल्लें आहा. बीजेपीचो खंयचोच लिडर आज मेरेन नैतीक आदाराचेर रिजायन जावंक ना. ताका काडून उडयलेलो आहा. आनी काडटकच ताणें म्हणलां की आपल्याचेर ही एक षडयंत्र केलां. गोविंद गावडेन म्हणलां की आपल्याचेर षडयंत्र केलो बीजेपींतल्या भितरल्यान षडयंत्र करून आपल्याक काडला म्हणून. तोय बी मूळ गोंयकार. सो तांचे कडच्यान रेजिग्नेशन जातलें हें तुमी केन्नाच चिंतूं नाका. तांकां काडून उडोवचें पडटलें. काडून उडोवपाक लोकांनी संघटीत जावपाची गरज आहा. आनी लोक संघटीत काणकोणच्यान जाता म्हूण तुमकां परबी दिता. म्हजी 2 उतरां आयकली म्हूण देव बरें करूं.